नमस्कार, हांव स्मिता. माझ्या चॅनलाचेर तुमचो येवकार. आतां हांव शंकरपाळी करूंक दाखयता. पयले घेवया 1 वाटी दूध, तातूंत 1 वाटी साकर. आतां ती बरी विरगळयता. आतां हांवें ही साकर आनी दूध विरगळून घेतल्या. दूध पयलेच तापोवन घेतलेलें हांवें आनी हातूंत आतां तूप घालुया. आतां 1 वाटी मैदा, तितून हे थोडे थोडे करून करूया. तूप हे ओतून कालून घेतला. तितून मातशें मीठ घालुया. बरें कालून घेवया. लाटून घेता. पीठ लावन घेता. लाटून घेतलेली आसा ती आतां कट करून घेता. 1 मिनिट. आतां एक कापून घेतलेलें आसा. आतां तेल गरम करूंक दवरलां हांवें. गरम जालें जाल्यार पळोवया. शंकरपाळी जाल्ली आसा ते आतां आमी काडुया. तुमच्यो गोड खुसखुशीत शंकरपाळी तयार आसा. तुमकां आवडले जाल्यार लायक करा. आनी आतां हांव तुमकां मोडून दाखयता. अशें खुसखुशीत जाले.